सो अशें पळोवपाक शकता की तुम्ही अशें म्हणटा की MLA जो आसा सांतांद्रेचो विरेश बोरकर जो RCPचो आसा ताणें सांतांद्रेन चड लक्ष दिवं ना कित्याक आमी तेका भायर भायर भोंवतना चड पळयलो सो सांतांद्रेन तर लक्ष दिल्लें जाल्यार आनीक वोट तो काडपाक शकता आसलो अशें म्हणटा तुमी म्हाका तशें दिसना म्हणजे लक्षूय दिल्लें जाल्यार सुद्दां कित्याक पळय कितें आसता लोकसभे इलेक्शनाक जसो प्रचार आसता तितलो नेटान जायना सांगपाचो म्हणल्यार आनी लोकांकूय तें आवडना प्रत्येकान भोंवप आनी हें करप पूण कितें आसा ह्या निमतान एक लोकां कडेन कॉन्टेक्ट जाता आतां तूं जसो म्हणटा म्हणजे विरेश मायट बी अ स्टेट लिडर ऑफ RGP सो त्या निमतान तो सगळ्याक भोंवलो आसतलो ते भोंवपाकूय जाय पूण त्याच बरोबर हांगा ग्रावंड लेवलाचे कोण तरी दुसऱ्यांनी काम करपाक जाय ताजी जर टीम आसत वा बाकीचे जे जर मॅनेजमेंट आसत ते म्हाका इलेक्शनाचे दिसा सुद्दां दिसूना म्हणजे संघटना आसा ताजे सगळे कडेन बूथ वेवस्थापन आसा म्हणजे आय मे नॉट बी अवेअर ऑफ ऑल दॅट पूण हांव अख्ख्या मतदारसंघात भोंवतालो आम्ही सगळे पळयला इन्क्लुडींग पोस्ट पोल एनालिसीस केला वा बुथार कोण आशिल्ले ते पळयल्या म्हाका तशें तितलो नेटान काम करपी कार्यकर्ते हांगा तशी टीम दिसूना जी एकादवेत फाटले फाट आसतली प्रॉबेबली पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.